थोड्यांनी फटी खबर सांगलेली आसा तो जिवन दुटोवंक ना ही एक फोट काणी ही क्रिस्तांवांच्या थोड्या मलगड्यांनी म्हणजे आपोस्तलांनी केल्ली घडिल्ली काणी म्हणून तांणी सांगलेलें आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सुरवेल्या पवित्र सभेक गेल्या जाल्यार जेजूचें जिवनपण एक काणी जाल्ली जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो शिस कितल्या भिरांतेन आसते न्ही. असले काणी घडोवन सगळ्या लोकांक प्रसार करीचे जाल्यार तांचे थंय कितलें धैर्य आसूंक जाय आसलें सांगा. पूण ते भिवकुरे जेजू खैद करतना लिपोवन रावले ते. एकसुरो जेजू कसताना लागींच येवंक नातले ते. जेजूक जिवेशी मारले उपरांत दारांत दांपून लिपोवन भितर आसलेले ते. खंयच मुखार मेळनातले ते. हे मावसाच्या वाटेर फोळ धांवतले ते. पळया जिवंत जेजूक पळोवन जिवंत जेजूचो अनुभव जोडून ते फाटी त्याच देवळांत येवन त्या शास्त्र्या मुखार फरिजेवा मुखार मातबारा मुखार उबे रावन ह्या क्रिस्ताक साक्ष दितात पळय ती फोट न्ही. ती फोट जावंक सादीत ना. क्रिस्त थंय म्हणजे मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो फाटल्या 40 दिसांत हांव तयार करन आयिल्लो दीस आयच्या दिसा आमकां फोव जाला. सिजीच्या बुधवारा माथ्यार गोबर घालून प्राजीत काळ आमी सुरू केल्लो. 40 दिसांची ही दंडवणेचें जिवीत मागणें उपास दान धर्म असल्यो भक्ती करण्यो आदारन आज पास्कांच्या संभ्रमांत आमी आसा. ह्या पास्कांच्या संभ्रमांत आमी उल्हास करीत आसा. कित्याक मरण पावलो आमचो जेजू जिवंत जाल्ली ही दबाजीक परब. जेजू निमाण्या शुक्रारा मरण पावलो आनी आयच्या दिसा तो जिवंत जालो. पूण तो कित्याक मरण पावलो? देवा थंय मरण ना. देव जो आसा तो आतां आसा आनी मुखार आसतलो. देव अब्राम असो, देव इजाक असो, देव जाकोब असो, हरी एकल्याचो देव तो आदी आसलो, आतां आसा आनी मुखार आसतलो. सर्व काळ आनी सर्व सेकडे ताचेच. तोच आरंभ आनी तोच अंत. अशें म्हणटना देवा थंय मरण ना. देखून जेजू म्हणटा हांव जावन आसा जीव आनी जिवंतपण. तशें म्हणटा आसतना जेजू कित्याक मरण पावलो? म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू कित्याक मरण पावलो? जेजू मरण कित्याक स्विकार केलें? जेजूक मरणाक जेजूचेर कसलीच पदवी ना. मरण जेजूक बिलकुल आपल्या हाता मुठीन दवरूंक साथ दिना मरणाक. पूण जेजून हें कित्याक थोड्या घडयांक स्विकार केलें? कित्याक म्हळ्यार बरवसो सांडलेल्या मनशांक एक बरवसो दिवच्या खातीर, जिवीत असो बरवसो सांडलेल्या मनशांक एक नव्या जिवीत असो बरवसो दिवच्या खातीर, पुनर्जिवीत असो बरवसो नातलेल्या मनशांक पुनर्जिवीत असो बरवसो दिवच्या खातीर हें ताणें हातीन घेतलें. कित्याक मेल्ल्या राजराक ताणें उठयलें, मेल्ल्या विधवेच्या पुताक ताणें जिवंत केलें, नाईमगांवच्या विधवेच्या पुताक ताणें जीव केलें, जायराच्या दुवेक ताणें जिवंत केली, कुसुल्ल्या राजराक ताणें जिवंत केलें. म्हणटा आसतना तो जीव आनी जिवंतपण. कसलेच मरणाक ताचे वयर पदवी ना. मरणाक जेजू वयर पदवी ना आसूंक साध्य ना. पूण जाल्यार आमकां एक बरवसो दिवच्या खातीर, फकत एक बरवसो, पुनर्जिवीताचो बरवसो दिवच्या खातीर तो मरोंक कबूल जालो. हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ताच्या मरणाक कारण जेजूचें सताचें जिवीत, नितीचें जिवीत, मोगाचें जिवीत, सेवेचें जिवीत. हें थोड्यांक नाका जालें. हें थोड्यांक पसंदाचें ना जालें. देखून थोड्या मनशांनी स्वार्थी, अबलेशी आनी थोड्या फायद्याच्या आनी तिच्या मनशांनी जेजूक जिवेशी मारलो. तांणी चिंतलें आपणें जेजूक जिवेशी मारल्यार सगळें संपलें, आमी जिखल्या, आमी जैते वन जाल्या, सताक आमी मातयेंत पूर्ण दवरलें म्हूण चिंतलें.
पूण जेजू म्हणटा सताक बिलकुल म्हूण दवरूंक जायना तें एक दीस उक्तावण जातलेंच देखून जेजू म्हणटा हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत आनी आयचे दिसा हें सत जीव जालें सत परत जिवें उठलें पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो थोड्यांनी फटी खबर सांगलेली आसा तो जिवन दुटोवंक ना ही एक फोट काणी ही क्रिस्तांवांच्या थोड्या मलगड्यांनी म्हणजे आपोस्तलांनी केल्ली घडिल्ली काणी म्हणून तांणी सांगलेलें आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सुरविल्ल्या पवित्र सभेक गेल्या जाल्यार जेजूचें जिवनपण एक काणी जाली जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो शिस कितल्या भिरांतेन आसते न्ही असले काणी घडोवन सगळ्या लोकांक प्रसार करीचे जाल्यार तांचे थंय कितलें धैर्य आसूंक जाय आसलें सांगा पूण ते भिवकुरे जेजू खैद करतना लिपोवन रावले ते कोणी एकल्यानी तुजी अळे जेजू सांगता तुका हांवें पळयलो आसा म्हूण सांगता आसतना देवाळाच्या नांवान सोबूत घालन ह्या मनशाक वळखच ना म्हणले ते एक सुरो जेजू कसताना लागींच येवंक नातले ते पळया आनी ताचे उपरांत जेजूक जिवेशी मारल्या उपरांत दारांत दांपून लिपोवन भितर आसलेले ते खंयच मुखार मेळनातले ते हे मावसाच्या वाटेर फोळ धांवतले ते पळया जिवंत जेजूक पळोवन जिवंत जेजूचो अनुभव जोडून ते फाटी त्याच देवळांत येवन त्या सासऱ्या मुखार फरिजेवा मुखार मातबारा मुखार उबे रावन ह्या क्रिस्ताक साक्ष दितात पळय ती फोट न्ही ती फोट जावंक सादीत ना एका फोटीचेर एक राज्य बांदलें जाल्यार त्या मनशाक फोटी केल्ल्या मनशा एका रितीचें भिरांत आसता धैर्यान उक्त्यान उलोवंक तो फुडें सरना पूण आमचें तें तशें न्ही ह्या सिसां सयन तसलें फोटीचें भिरांत नातलें कित्याक तांणी पळयल्लें सत तांणी देखलेलें सत तांणी अनुभव केल्लें सत कित्याक हेचे सुवातेन सांजुआंवस म्हणटा मरी मागदेलान आमकां खबर दिली जेजूक पोणांतलो कोणेंगी काणवेला देखून आमी धांवल्या हांव आनी पेद्रू आसले हांव धांवल्या हांव फास्ट धांवलो कित्याक जो हांव तरणाटो म्हजे बरी फास्ट धांवलो आनी फोंडा कडेन पयले पावलो पूण भितर वचूंक ना पूक केला बीन दिसलें ताका भितर वचूंक भयत धांवलो कळ्ळें की आनी एकलो पेद्रू पद्रे बाबरी प्रायवंत इल्लोसो चड धांवूंक जायना आनी तो उपरांत पावलो पोंडा लागीं पूण सीद भितर गेलो कित्याक धैर्यादीक पेद्रू सीद भितर गेलो आनी पेद्रू भितर गेल्लें पळोवन जो हांवें भितर गेलो थंयसर पळया कितें पळयतात जेजूच्या मस्तकाक बांदलेली वस्तर पळया ती काण बगलेक दवरल्यान जेजूच्या आंगा घाल्लेले वस्तू काण बगलेक दवरलां जर तर जेजूची कूड सोरली जाल्यार वस्तू समेत सोरते हाडले न्ही गे वस्तू कांडोवन व्हरता ते पुरो व्हरते हाडले हे बगलेक दवरलां आनी थंय कोणूच ना कितेंच ना आनी उपरांत जेजू ते पाटी आयले खंतिश्ट जाले आनी तवळ ते बेजारान आसतना जेजू तांच्या मदें दिश्टी पडलो ते भियेले आखंतले आनी जेजून तांकां धैर्य दिलें हांव आसा हांगासर म्हाका आपडा जेजू तांचे सांगाता बाजरली मासली गेली जेजूक तांणी आपडलें जेजूचो स्पर्श तांकां जालो जेजू उलयलो हें सगळें जालें तोमास नातुल्लो तोमासा ही खबर तांणी सांगली जेजू आयिल्लो आमचे सांगाता मासली गेली आमचे सांगाता आसुल्लो उलयलो आसुल्लो आमी आतां आपडल्या तोमास बेच्चा जालो तोमासा एक फुडें राग येयलो फोटी मारीचे ओट्रासी मारलो न्ही गे देखून तो म्हणालो हें हांव पातये ना तुमी मारच्यो फोटी तुमी म्हाका तमाशे करतात तुमी म्हाका मजा उडयतात हांव पातये ना हांव बिलकूल पातये ना ताच्या हाताच्या बुराकान म्हजी बोटां घाल्या शिवाय ताचे कडवळान म्हजो हात घाल्या शिवाय हांव पातये ना कडक एक दीस सोमासी आसुल्लो
दारां पुरो धांपून आसलीं जेजू शीद आयलो भितर शांती तुमकां म्हणलो शांती तुमकां तोमास आसलो जेजू न्हू तोमासान सांगलें आयको ना न्ही गे जाल्यार जेजू म्हणटा तोमास सांगे सांगे म्हज्या हाता पडू तुजी बोटां म्हज्या हाताच्या बुराकान घाल ये आपड आनी तुजो हात म्हज्या कडवळान घाल ये बेविश्वासी जायनाका बगर सतमान तुज्या मुखार आसा तो अनितीसो मनीस न्ही नितीसो देव सडवंदार तुज्या मुखार आसा जीव आनी जिवंतपण मरणाक म्हजेर पदवी ना आनी सगळो तोमास कलबुलू जालो सगळो कणवळ्ळो सरपडोंक ताणें कितें म्हळें म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणलो तो पळया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या तो अनुभव म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो द एक्सपिरियन्स ऑफ द लॉर्ड टच्ड हिम तो अनुभव त्या अनुभवान तो इतलो प्रेरीत जालो ते एकच दृश्य पुरो म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो तो तोमास रुपांतर जाताना नातुल्लो जेजू रुपांतर ताबोर वता जाताना तोमास नातुल्लो पेद्रू जुवांव जाकोब आसले फंकांक वता आसा जेजूची सकत पदवी कितें आनी तोमासान पयले पोटी पळयली ती तुमी चिंता जेरुजलेम आसा की इस्रायल आसा की न्ही गे 2000 वर्सां फुडें क्रिस्ताचो अनुभव काण घेवन ह्या गांवाक तो आयला जाल्यार आमच्या गांवाक आमच्या भारताक आमच्या कॅलिकटाक केरळाक आयला मदुरैंत आनी मिसांव सुरू केलां जाल्यार आज आमच्या मदें जायते सांत थोमास क्रिस्तांव आसात सिलो मलाबार सिलो मलंकारा इगोर्ज्यो आसात बेलतंगडी देशीज आसा पुत्तूर देशीज आसा आनी जायत्यो इगोर्ज्यो आसात ताच्या मानाक आनी महिमेक चिंत्या ताणें तें सुरू केलां जाल्यार जेजू जिवंत क्रिस्ताचो अनुभव नासतना गी साध्य आसा गी ना अख्ख्या पवित्र सभेर आज पवित्र सभा अख्ख्या संवसारांत इतली बळवंत जावन उबी रावल्या जाल्यार वाऱ्या वादळां मदें कश्ट दगदोड्या मदें मात्तीरपणा मदें विरोधपणा मदें राष्ट्रां राज्याच्या सर्व मुखेल्यांच्या विरोधपणा मदें जर पवित्र सभा आज वडाच्या रुखा बरी घट्ट जैत उबी आसा जाल्यार जिवंत क्रिस्ताची एक सकत म्हणजे म्हज्या मोगाच्या भावभयणीनो कळ्ळें गी मेल्ल्या मनशांक मातये पळयतात आनी त्या मनशांक ती कसली सकत ना पूण जेजूक तशें न्ही हो जिवंत जेजू आदी आसलो आतां आसा आनी मुखार आसतलो जो आदी आसा आनी आतां आसा आनी मुखार आसतलो सदांच काळ जियेतलो देव आनी ह्या देवाची भुरगीं आमी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून ह्या जिवंत जेजूचेर भरवोस दवरया जिवंत जेजूचेर भरवोस दवरया एक ल्हानशा एका इस्कलांत जेरेमी म्हणलो धाकटो भुरगो आसलो जेरेमी म्हणलो धाकटो भुरगो 6व्या क्लासीन आनी हो भुरगो शिकपांत कांय प्रेजन ना बड्डो म्हळ्यार बड्डो कांय आसक्त ना टिचरीन ताका केदाळी तमाशे करचे जोर करचें इस्कलान बाय दवरचें अशें आसलें पूण हो भुरगो बारी सत्यवंत बारी भक्तिवंत बाबार्थी भुरगो कळ्ळें पापा आसो सुमयेचे सगळे शगून ताचें तें आसलें पूण शिकपाचें तेणें ताका नासलें पूण ह्या शिक्षकीन फकत ताचें ती शिकपाचें तेणें मात सोदूंक पळयलें उरलें तेणी सोदूनांत देखून ती ताका अकमान करताली एक दीस पास्कांचें फेस्त आयलें भुरग्यांक एक होमवर्क तेणें दिलें होमवर्क प्रोजेक्ट काम दिलें पुनर्जिवंतपणाक संबंध जाल्ले खंयचेय तुमी वस्तू हाडयेत पुनर्जिवंतपणाक संबंध जाल्ले खंयचेय वस्तू हाडयेत जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक क्लासीच्या भुरग्यांनी बरे बरे ड्रॉइंग सोडयले बरी बरी पिक्चरां सोडयलीं आनी बऱ्यो बऱ्यो थोड्यो कांय इमाज्यो करून हाडल्यो पिंतुरां करून हाडलीं जेजूच्या जिवंतपणाची पुरा सगळ्यांनी प्रेजेंट केली टिचरी बारी खुशी जेरेमी आयलो जेरेमी तुवें घालें हाडलां जेरेमी एक तांती हाडून येयल्लो कळ्ळें हां तांती हे तांती पळोवन सगळे आसले जोर आसले पास्कांच्या फेस्ताक जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष जावन तांती हाडलां आनी तो सीद मुखार आयलो तांती हाडना आनी टिचरीक दिलें
पूण तांत्या भितर कांय नातिल्लें भितर टळ्ळो कळ्ळें भितरलो बोळ कांय नातिल्लो टळ्ळो आनी जेरेमीक तिणें विचारलें हे तांती कित्याक तुवें जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष जावन हाडलें आनी तो म्हणलो हो जेजूचो रितो फोंड हो जेजूचो रितो फोंड आनी तूं कूड ना जेजूची जेजूच्या जिवंतपणाक प्रमुख साक्ष तो म्हणलो रितो फोंड एम्प्टी टूम आनी ह्या टिचरीच्या काळजाक आनी मतीक थोणक्यान मारली बरी जालें हे देशा भुरग्याक आसली जाणवाई टिचरीक नातिल्ली रित्या फोंड साक्ष म्हणून तिका कळीत नातिल्लें आनी अशेल्या अस्कत भुरग्याक जेजूचो रितो फोंड जिवंतपणाक प्रमुख साक्ष म्हणलें आमी समजूंक जाय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ओ बाबार्थ ह्या बाबार्थान आमी जियेता बरोवशान वाडटा जैते वन जाता असले बरोवशाचें जिवीत आमकां जैते वन जिवंत क्रिस्त थंय करून दी म्हण मागया आमेन.